जेन्ना बाब तुषारान सांगलें जो आमचो सरकार आसा, चीफ मिनिस्टर आसा, जी आमची बीजेपी पार्टी आसा आनी आमी बीजेपी पार्टयेन आसात आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी 2 दिसां पयले जे आमचे मंडल जे कार्यकर्ते आसात, एक्टीव मेंबर आसात, मंडलाचे सगळे वर्कर्स आसात, तशेंच वेल विशर्स आसात, हे आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन म्हाका सदांच सांगताले एक अपॉयंटमेंट घे म्हणून. आनी जायते दीस जाले आमकां 2 पावट लागून अपॉयंटमेंट कॅन्सील जालो. कित्याक 2 पावट लागून चीफ मिनिस्टर दिल्ली वचपाक पडलें, ताका लागून आमकां 2 दिसां पयलो अपॉयंटमेंट मेळ्ळो. आनी ते भाशेन आमी सगळे मंडलाचे सगळे कार्यकर्ते आमी वेल विशर्स आमचे बरोबर आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीची आमची भुरगीं आसलीं, चेडवां आसलीं, तीं येयल्लीं. तेंचें काम कितें प्रायवेट जॉब्स तेंची आसलीं, तांकां घेवन गेल्ले आनी आमी सीएमाक आमचें कितें आसलें तें आमी सीएमाक सांगलें. आमच्या मतदारसंघांत आमकां कितें कशें कितें जावपाक जाय, कशी आमची पार्टी फुडें सरपाक जाय, कशें आमी पार्टीचे प्रोग्राम करपाक जाय तें आमी सांगून दिल्लें. पार्टी आमी तशेंच बीजेपीचे प्रेसिडेंटाक आमचो बाब दामू नायकाक मेळ्ळें. आमचे सांतांद्रे मतदारसंघांत आमी 98 एक्टीव मेंबर्स जाल्ले आसात बीजेपीचे. म्हणजे एक एक्टीव मेंबर्स करतलो जाल्यार तेणे 100 करपाक जाय ना जाल्यार 50 करपाक जाय. अशें आमी 98 मेंबर्स एक्टीव मेंबर्स जाले. तितून आमचे 7,500 मेंबरशीप आमी सांतांद्रे मतदारसंघांत बीजेपीची केलेली आसा. हे आमकां व्हडलें भाग. आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांत इतले मेंबरशीप आमी आमच्या सगळ्या वर्करांनी केलेली आसा. ताका लागून आमी चीफ मिनिस्टर आनी पार्टी प्रेसिडेंट आमकां सगळे जे पार्टीचे कार्यकर्ते आसात, जे पार्टीचे लिडर्स आसात, ते आमकां खुबशे तुमी सांतांद्रे मतदारसंघांत इतली मेंबरशीप केल्या म्हणून आमकां तो बरें आपलो आदार सहकार दिता आनी तेंको दिता. तुमी फुडें सरात, आमी तुमच्या बरोबर आसात. आमकां सांतांद्रे मतदारसंघांत फुडें 2027 आमचे बीजेपीची पार्टी, बीजेपीचो कॅन्डिडेट येवपाक जाय म्हणून आमी सगळे वावुरतात. जे बीजेपी पार्टीचेर आसात कशें फुडें आमी सरपाक जाय पळय ते. आनी त्या कारणाक लागून आमचे मतदारसंघांतले आमचे सगळे वर्कर्स जावं वेल विशर्स आमचे फुडें येतात. आपल्याची कितेंय तरी कामां जावपाक जाय म्हणून, आमचे जावं डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून आमच्या मतदारसंघात. आनी कामां आमची वर्कर्सांची जावं प्रायवेट जॉब्स आनी खंयचे जॉब आसा ते आमचे कडेन येता ते भाशेन आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन येता आनी आमी वयतलेच. हातून दुबाव ना. चीफ मिनिस्टरा कडेन वचपाक आमकां कांय हेंच ना, प्रॉब्लेमूच ना. कित्याक आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, बरें काम करता. खुबशें काम आख्ख्या गोंयांत काम करीत आसात. सगळ्यांक एक तरेन लेखता. हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान जावं खंयच्याच कोणाकूच केन्नाच तो डिवायड करिना. बरें काम करता आनी त्या खातीर आमचो सगळो लोक आमचे बरोबर आसात, वेल विशर्स आसात, फ्रेंड सर्कल आसात, आमकां तेंको दितात आनी तुमी वचात म्हणटा फुडें. तुमच्या बरोबर आमी आसा. फुडें आमकां पार्टी आमची येवपाक जाय म्हणून 2027 जे आतां ZP इलेक्शन आसतलें, 2 कॅन्डिडेट आमचे आसतले, एक सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सांताक्रूज. हे दोनूय कॅन्डिडेट आमकां परत जिखोवन हाडपाक जाय. जे पार्टी आमकां कोण कॅन्डिडेट दिता ताका आमी सपोर्ट करतले आनी जरूर आमी हे दोनूय कॅन्डिडेटांक जिखोवन हाडटले. हातून दुबाव ना. जेन्ना आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन गेले तेन्ना आमची जायतीं भुरगीं आसलीं, चेडवां आसलीं. एक आमचे डॉक्टर अनिल गार्सेचें चेडूं, आमचे भुरगें हें सिजंतान कामाक आसा. ताका थिंगा कितें तरी प्रॉब्लेम जाले आनी मातशें काडलें, परत ताणें एप्लाय केल्लें आसा. ताका सांगपाक गेल्लें, हे भुरग्याक आमी चीफ मिनिस्टराक सांगपाक गेल्लें हे भुरग्याक थिंगा कामाक लावपाक. एक आमचो अक्षय नायक म्हूण आसा, तो एक खंयच्या तरी हिंगा काम करता आमचे बरे कंपनी प्रायवेट सेक्टरान. ताका प्रमोशन मेळोंक ना हालें. 10 वर्सां जालीं ताका प्रमोशन मेळोंक ना. ताका लागून आमी ताका सीएमाक सांगपाक जालें, बाबा तुवें जर सांगल्यार खंयच्यान जाल्यार काम जातलें. जो आमचो साईश नायक आसा तोवूय हितून आमचे वेदांतान कामाक आसा. ताका कितलीं वर्सां जालीं तो काम करता थिंगा. ताकाय आमकां रेग्युलर करपाक जाय जावं कितें तरी करपाक जाय. दीज आर द प्रायवेट जॉब्स आनी खंय तर कामाक आमचे भुरगे फुडें येता काम करपाक लागून आमी तें काम करतलेच. जेन्ना आमचे MLA आमचो विरेश बोरकार आसा, तेणें आमकां ना तुमचेर विजिलन्स जावपाक जाय, तुमचेर हें जावपाक जाय, तुमचेर तशें जावपाक जाय. तुमी आयकलां, तुमी कितें जॉब्स घेवन तुमी सीएमा कडेन वयतात, भुरग्यांक घेवन वयतात. आरे अक्कल ना हेका. काम तरी जावपाक जाय. तूं काम कर. तूं तुज्या भुरग्यांचें आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांतल्या आख्या गोंयच्या लोकांचें काम कर. तुका एप्रिशिएट करतले. कोण एप्रिशिएट करना? कोणें तर आपणाच्या पोटाक तो लायलो जाल्यार भुरग्याक
तुजेर तुका मानतले, फॅमिली मानतले, आणि ते भाशेन आमी आमकडे जाता ते भाशेन आमी कशे भाशेन आमचे पार्टी थ्रू आणि चीफ मिनिस्टरा कडच्यान कसलेंय तरी काम आमी गेले जाल्यार आमकां चीफ मिनिस्टर केन्नाच ना म्हणना. चीफ मिनिस्टरान म्हाका केन्नाच हें काम लागून हांव घेवन गेलो जाल्यार चीफ मिनिस्टरान केन्नाच म्हाका बोव डावन करूंक ना. काम सिल्वेर तूं वच फुडें, तुजें काम जालां आनी जालेंय, हातून दुबाव ना. आनी ते भाशेन तो म्हणटा सिल्वेरान एक्स एमएलए फ्रांसिस्को सिल्वेरान 18 वर्सां कितें केलें काय म्हण. 18 वर्सां तुवें कितें डेव्हलपमेंट केलां? सगळें तुवें डेव्हलपमेंट बंद केलेलें आपणें सुरवात केल्या म्हणटा. अरे बाबा विरेश बोरकार, तुका हांव सांगूंक सोदतां, तूं एमएलए आनी हांव तुका बरो रिस्पेक्ट दिता, हातून दुबाव ना. केन्नाय तर तूं आमचे बरोबर माचयेर आसलो जाल्यार, खंयच्याय फंक्शनाक आसलो जाल्यार, तूंय आसता फंक्शनाक तेच भाशेन म्हाकाय आपयता तेच फंक्शनाक. तूं म्हाका पळयताच तुका कितें जाता तें हांवूच नको, डिस्टर्ब जाता. गेले ते फावट हांव म्हणटालो तूं कितें जाता तेका खंय तरी तेका व्हरोन कितें कर म्हण. लास्ट टायम लग्न हांवें म्हणलेलें आसा. अरे तो डिस्टर्ब जाता, मानेलाक लागून खबर आसा. तो आमकां प्रेस जे आमचे आमी हेजेर स्टेजीर बसलेले आसतना जे आमचे हें आसता प्रोटोकॉल आसता, जे कोण ल्हान पळय आसा, कोण आतां तो एमएलए म्हणटच तो प्रोटोकॉला प्रमाणे तो लास्ट उलोवपाचो आसता. दुसरे कोण सरपंच आसतात, कोण आनीक दुसरे आसतात, जावं मागीर हांव आसता, हांव ताका काय बरो एड्रेस करता. हो आमचो सांगांद्रे मतदारसंघाचो एमएलए विरेश बोरकार आमचे मदीं आसा, चीफ गेस्ट आसा, आनी दुसरे आसात. तो जेन्ना तो हें करून घेता, एड्रेस करून येता, तेन्ना तेका तो कोणाची नांव घेयना. कित्याक म्हाजें नांव घेवपाक पडटा म्हण. इतलो हुंय पळयात तेका, हुंयच्याय तुमी हेजेर पळयात, अशें तेका खूब जाता. पूण हांव तेजेर आनी वचना. जेन्ना तो म्हणटा म्हाका हांवें कितें केलां काय म्हण 18 वर्सां, कांयच करूं ना. कांय कोन्न नासतना म्हाका 4 फावट एमएलए केलो आमच्या सांगांद्रे मतदारसंघात. लोकांनी म्हाका 4 फावट निवडून हाडलेलो आसा. कित्याक बेश्टोच निवडून येता, काम केलो जाल्यार निवडून येता. हांव 99 सावन पयलो हांव 97 सावन सरपंच जालो आगासाई पंचायतीन. फुडें म्हाका 99 हांव एमएलए जालो. एमएलए जावन हांवें खूब काम केलें. हांव तेन्ना न्यूच एमएलए, पूण कामां करपाची पद्दत आसली, हांव काम करीत रावलो. सेकंड टायम म्हाका 2002 जे आमचे परिकार सरकार जालो, दुसरे सेकंड टायम, तेन्नाय हांव एमएलए जालो. थर्ड टायम हांव 2007 एमएलए जालो. फोर्थ टायम म्हणजे 2012 बाबा आमचो इश्ट आमचे मदें ना बाबा विष्णू वाघ, तो आमदार जालो. मागीर 2017 हांव परत आमदार जालो. मागीर आतां 22 बाबा विरेश बोरकार तूं आमदार जालो, तुका निवडून दिलेलो. तूं कामां करपाक तुवें फुडें व्हरपाक जाय, हातून दुबाव ना. कोणें जाल्यार काम करपाक जाय, कॅरीड फॉरवर्ड करपाकूच जाय कामां. जेन्ना हांव आमदार आसलो 99 आमचे मदें डॉक्टर कार्मो पेगादो आसलो पयलो. तेणें कसली तरी कामां केल्लीं, तेजी कामां उरलेलीं पेंडींग, ती म्हाका पडलीं कामां करपाक. हे कॅरीड फॉरवर्ड ऑनगोईंग प्रोजेक्ट जे आमचे आगासाई पुलीस स्टेशन आहलें, तेणें फावंडेशन स्टोन तेणें घातलो. इनॉग्रेशन म्हाका करपाक पडलें इन 2001 इनॉग्रेशन हांवें केलें. कितें दीस इज द प्रोजेक्ट, ऑनगोईंग प्रोजेक्ट. आपणें कंप्लीट केलें. आमी कांय क्रेडीट घेयनात, पूण काम करता तेणें क्रेडीट घेवपाकूच जाय. तेन्नाच आमचें कितें केलां काय म्हणटा तो हें धरलें. हांव आमदार आसतना आमचे परिकार सरकार आसतना परिकार चीफ मिनिस्टर आसलो आमचे मदें ना. चीफ मिनिस्टर तेजो एवडास करपाक येतात तो बरेंच म्हाका बरो आसलो, केन्नाच कांय ना म्हणून आहलो. जेन्ना उदकाचो प्रॉब्लेम आहले आमचे आक्षीन आमचे सरावंडींग एरियान, अंडरग्राउंड वॉटर पायपलायन हांवें कोडताली सावन आगासाई हाडली. अंडरग्राउंड उदकांतल्यान भितरल्यान ही अंडरग्राउंड वॉटर पायपलायन हाडून हांवें दिल्ली आसा. परिकार साहेबान आमचे तेन्ना त्या टायमार इनॉग्रेशन केल्लें आनी आख्खे आगासाई प्लस गोवा वेल्ल्या उदकाची सवलत मेळलेली आसा. उदकाचे तेन्ना सावन आगासाई एरियान साम गोवा वेल्ल्या साम प्रॉब्लेम नाहलें, थिंगा इम्प्रुवमेंट जाल्लें आसात. खुबशे इम्प्रुवमेंट आनी म्हाजी उदकाचो खुबसो इम्प्रुवमेंट जालो. हितून दुबावूच ना, कितलेच इम्प्रुवमेंट जालो तो. जेन्ना आमी जे टांकी आसात, वॉटर टँक आसात जे भरतात, पिलार टांकी आसात, ती आमची ओपाचें उदक येता ते सायडीन. तेन्ना 4 टांकी आसात आमचे. पिलार टँक आसा, जावं बांबोली श्रीराम पाल्ले थिंगा वयर टँक आसा. मागीर आमची
सांताना चर्च थिंगा आमी न्यू टँक बांदिल्ली असली ती आसा. मागीर सांता कुर्का एक टँक आसा. हितूंतल्यान टँकीचे वयल्यान उदक भरोन वयल्यान येतालें तें कोणाक खबर नासलें. उदक सकयल वयतालें. आमी सकाळी फुडें उदकाचेर चडशे सकाळी फुडें टँकी भरताले. 4 आमी उदकाचे टँकेर वचोन बाबा हें उदक वेस्ट कित्याक जाता तें पळोवन आमी वयल्यान एक टँक ताका एक पायपलायन जॉयंट मारली आनी तेन्नासान उदकाचो सोल्युशन खुबशें इम्प्रुवमेंट जालें. कित्याक उदक भायर वयतालें वेस्ट जातालें तितलें लोकांक पावपाक लागलें. टांकी जी भरताली तितूंतल्यान इतलें आमी जायतें काम केलें. तुमकां सांगपाक इतलो टायम तुमी प्रेसवाले म्हणटले तूं चड सांगनाका कित्याक आनीकूय सांगतलो. जायतें काम आसा हांवें केल्लें. जेन्ना थंय रोड्स एक्झिस्टींग रोड्स न्यू रोड्स तुमी कोणा कडेन विचारात सगळे हांवें हॉटमिक्स केल्ले. खंयच्याय टायमार तूं खंयच्याय विलेजीन वच कोणूय तुका सांगतलो जेन्ना हांव आमदार आसतना सगळे रोड हॉटमिक्स जाल्ले. जे 5 वर्सांनी ते परत करूंक पडटालीच. 7 वर्सांनी 5 वर्सांनी ते कित्याक तुका तुमी जाणात आमच्या गोंयांत पावस सुबेज पडटा तेका लागून रोड्स ते मागीर परत हॉटमिक्स करचे पडटात. आमी जे इंटरनल रोड्स जे पेवर खंय वयताले तितल्याकूय आमी हॉटमिक्स केलेले आसात. कितलेशे रोड आतां MDR रोड्स फ्रॉम पिलार टू ओल्ड गोवा आमी हॉटमिक्स केल्लो हांव आसतना. आतां तो परत करूंक पडलो. आमचो सोजी कडेन गोवा वेल्ल्या टू मिलिटरी वाया कुर्का हिंगा हांवें तो हॉटमिक्स केल्लो. जेन्ना हांव GSIDC आसलो 5 कोटी सुमार मोडून हांवें तो हॉटमिक्स करून काडलेलो. तेन्ना हांवें तो कुर्का ब्रिज जो आसा तेन्ना पयलें काम आमचे बाबा डॉक्टर कार्मो पेगात करतालो. तो आमी इनॉग्रेशन करपाक म्हाज्या हातीन पडलें. कुर्काचो ब्रिज आसलो घातलो हांवें केल्लो. आतां तुका सांगपाचें म्हणल्यार खुबशें सांगपाचें आसा जे आमचे थोडेशे आनी थोडो टायम घेता आनी सांगता तुमकां कितें केलां काय तें दिसपाक जाय लोकांकूय दिसपाक जाय. हे सिल्वेरान कितें काम केलां पळय तें. जेन्ना हांव GSIDCन वायस चेअरमॅन आसलो मेजर 2 पयलीं कोणेच बांदूंक ना तेन्ना हांवें पळय नेवरा पंचायत घर बांदून घेतलें. नेवरा पंचायत घर फावंडेशन स्टोन घातलो आनी कंप्लीट केलें. नेवरा पंचायत घर विथ कम्युनिटी हॉल आनी सगळी फॅसिलिटी. नेवरा पंचायत घर तुमी आतां AC तें केल्लें आहा हांवेंच AC केलेलें आहा. आतां सेकंड म्हणल्यार आमचें बाती पंचायत हॉल विथ कम्युनिटी हॉल तेवूय हांवें कंप्लीट केलेलें आसा. कांयच करूंक ना म्हणटा कांयच दिश्टी पडना काय म्हणटा तेका. हांव ग्रावंड केल्लो आमचो बाती ग्रावंड केल्लो आसा. हांवें आनीक प्रोजेक्ट घेतलो GSIDCचेरूच जो आमचो गोवा वेल्ल्या ग्रावंड आसा पळय तो. हांवें फावंडेशन स्टोन घातलें काम सुरवात केल्ली इन 2010 11 कोटीचो प्रोजेक्ट काम सुरवात केल्ली. लोकलांसूच दिल्लें रेजोल्युशन घेतलें पंचायतीन रेजोल्युशन घेतलें आनी लोकलांसूच तो बंद उडयलो. 11 सुरवात केल्ली प्रोजेक्ट नाजाल्यार तुमी विचारात गोवा वेल्ल्या वचोन खंयी कोणा कडेन. आतां सेकंड टायम लोकलान तो बंद केलो. तितून स्विमींग पूल येवपाचे आसले जायती फॅसिलिटी आसली. लोकलाक थोड्यांक नाका जालें सम ऑपोजिशन आसताच न्हू. सुरवात केल्ली तेणी बंद उडयलो नाका म्हणूंक लागले. आमकां ग्रावंडूच नाका. आतां साफर जाता पूण परतूय आमी ग्रावंडाचें काम आमी जेन्ना 22 इलेक्शना पयलो पोल लागच्या पयलो आमी फावंडेशन स्टोन घाल्लो. काम सुरवात जाल्ली. काम सुरवात आसा तेजी. दीस इज ऑन गोईंग प्रोजेक्ट. आमीच काम केल्लें. तिसरें आमी गोवा वेल्ल्या पंचायत घर बांदून दिलें. सुरवात हांवें केली कंप्लीट आतां जाली तेजे टायमार जाली. तितून हांवूय आसा. जाय तो भोंवलो तो म्हाजें नांव घालता म्हणटे हेजेर पंचायतीचेर खूब डिपार्टमेंटान भोंवलो म्हाजें नांव कशेंच येवपाक दिना म्हण. पूण कोण आयकता. सरकारान म्हाजें नांव घालून घेतलेंच तेजें कोणेच आयकोंक ना. जाय तो भोंवलो ना घालूंक जायना. पंचायतीन भोंवलो डायरेक्टर पंचायतीन गेलो आनी GSIDCन गेलो. त्या पंचायतीन प्रपोजल धाडलो पंचायतीन आमचें नांव प्रपोज करून तेणी घालून घेतलें. आतां गोवा आमचें श्रीधाम पंचायत घर आमी बांदताले. आमी सुरवात केल्ली ना नो इन GSIDCन आसतना इन 2008-10 सुमार सुरवात केल्ली. आमीच सुरवात केल्ली तेन्नाच. थिंगा मागीर चेंज इस्कोप वर्क चेंज जालो. मागीर परत आमी सुरवात केली तेन्ना मागीर परत विष्णू वाघ येयलो. तेन्नाय तेणें फावंडेशन स्टोन घातलो. त्यावूय टायमार थिंगाय मातशें कितें प्रॉब्लेम जालें. परत हांव मागीर येयलो. आनीकूय कितें स्कोप वर्क चेंज जालो म्हण आमी परत चीफ मिनिस्टराक घेवन आमी परत आनीक फावंडेशन स्टोन घातलो. चीफ मिनिस्टर आसा म्हण नीव आमचे मिनिस्टर जाले म्हण
अरे 3 वर्सां जाली आता तो पंचायत गवर तुकडे फुडें वयर समना कित्याक 3 वर्सां जाले आता तूं आसा बरे 22, 23, 24, 25 जाले तुकडे अजून तो बेजमेंट केला हे केला ते म्हणटा 3 वर्सां जाले तुकडे वयर समना काम जायना पंचायत घराचेर काम जायना 3 वर्सां लागता तुका 3 वर्सां तेका कामूय करपाक जालें आनी दुसरें आनी कोणी येतलो फुडें इनॉग्रेशन करपाक आनीकूय दुसरें 27, 28 तें इनॉग्रेशन जातलें तेन्ना आनीकूय कोणी येतलो दिसता जेन्ना जे आमचे GSIDC ना हांव वायस चेअरमॅन आसतनाच जी चर्ची आसात पळय आमचे आगासाई चर्च सेंट लॉरेन्स चर्च आगासाई हिंगा हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें भायल्यान नाजाल्यार तुमी पळयात वचोन सकल पंचायती फुडल्यान हांवें जे मार्तीस आसा मार्तीरां कडेन थिंगाय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें फुडें वचोन पळयात मालवारा चर्च आसा चॅपल थिंगाय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें सरावंडींग ब्युटिफिकेशन लेईंग ऑफ पेवर्स मागीर गोवेल्ल्या चर्ची कडेन वचोन फुड्यान पळयात फुडल्यान तेवूय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें लेईंग ऑफ फावंडेशन आमचे पेवर्स घालून ब्युटिफाय केल्लें इल्युमिनेशन केल्लें देन हांवें सेंट एवेंजलिस्ट चर्च नेवरा फुडल्यान थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलें कांयच करूंक ना कितें सेंट मॅथ्यू चर्च फुडल्यान थिंगाय केलेलें आसा ब्युटिफिकेशन नाजाल्यार पळयात थिंगा फातर घातलेले आसात खूब कडेन मागीर आमी आवर लेडी ऑफ रजरी चर्च श्रीधाम थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलेलें आसा ते ओपन एअर हॉल आसा तें हांवें डेव्हलपमेंट केलेलें आसा ओपन एअर हॉल पळय आसा थिंगा तें हांवें केल्लें मागीर जिजस नाजारेथ चर्च चॅपेल ही जुवारी रिव्हराचेर आसा व्हडली चर्च तुमी पेजेच्या फेस्ताक हिंगा वयतात ते हांवें केल्लें इल्युमिनेशन डेव्हलपमेंट सामकी व्हडली रिटेनिंग वॉल बांदून जे आमचे खुबशे आनीक एक आमचे सांताना चर्च ही व्हडली चर्च एशियाची व्हडली चर्च आसा सांताना चर्च तेन्ना फादर लुडीन पेरेरा आसलो तेन्ना रातची एक गांठ वयली आमची व्हडली गांठ बेल आसा ती पडली आनी सकयल खुबशे प्रॉब्लेम जाले तेन्ना सावन तो म्हाकोडे येयलो तेन्ना गव्हर्मेंटान आमी 5 कोटी दिलेले 5 crores आमी ताका दिल्ले चर्चीक 5 कोटीचे सुमार काम केल्लें आसा चर्चीचेर हांव आसतना कितें करूंक ना खुबशें आसा सांगपाचें आमचे दोंगरी षष्ठी शांतादुर्गा टेम्पल आसा थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलेलें आसा वयर एक रस्तो त्या वाटेन वयर जायनासलो खुबसो प्रॉब्लेम जातालो वयर वचपाक टॅक्निकल सारके मनीस आमचे जेई असो दिनेश तारी आसलो तेणे बरो टॅक्निकल पॉयंट काडलो आनी कशे भाशेन तो आमकां रस्तो करून दिलो सांगतलो जाल्यार खूब आसा आनीकूय कित्याक खुबशें सांगपाचें दिसता कित्याक आनीकूय सांगतलो परत कित्याक खुबशे आमी फुडल्यान पयल्यार गोवेल्ल्या तुमकां वाटेरूच चॅपल दिसता सेंट फ्रांसीस दी असिसी हें चॅपल तेवूय आमी केल्लें कितें करूंक ना खूब बारीक पिलार चर्ची कडेन रस्तो वयता तो हॉट मिक्स जायनासलो त्या टायमार आमीच करून दिल्लो आतां ते रस्ते हॉट मिक्स खूब जायत आसा ना न्हू आमचे पिलार सब स्टेशन आसा हांवेंच फावंडेशन स्टोन घाल्लो हांवेंच कंप्लीट करून दिलें कितलें सांगपाचें खूब आसा FDA बिल्डींग म्हाज्या टायमार जाली आमचे नर्सिंग स्कूल आसा तें म्हाज्या टायमार जावन गेलें SSB न्यू हॉस्पिटल हांवूच आसतना जे चीफ मिनिस्टर जावं होम हेल्थ मिनिस्टर आसतना आमीच आसतना हें काम जालें खूब काम जालेलें आसा कितें काम जावं ना खुबशे आमी देवळाची संस्थेची कामां केल्या हांव फुडें सांगतलो चॅपलांची इंटरनल खूब काम आसा आतां नेक्स्ट टायम दुसरे प्रेस कॉन्फरन्साक आनीकूय तो आतां आनी कितें सांगतलो कितें करूंक ना तेजेरूय आमी फुडें सांगपाक आसा तो म्हणटा गव्हर्मेंट जॉबाचो गव्हर्मेंट जॉब तुमी वचोन रिकमेंड करता CMाक जाल्यार कितले पासून सारकें आहा काय म्हणून कित्याक स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ऑलरेडी गव्हर्मेंटान घाल्लेलें आहा सो तेजेर मेन उलयल्लो तो तेजें तुमी कितें उलयता तो ताका खबर ना आमी आमचे बरोबर आमचे भुरगे गेले आमचे प्रायवेट जॉब्स जर घेवन गेले प्रायवेटात सांगलां मरे आमी रिकमेंडेशन दिताच न्हू CMाक ते दिवपाक कितें तुमी गव्हर्मेंट जॉबाक लागून वचोंक ना थिंगा गव्हर्मेंट जॉबाक लागून आमी वचोंक ना गव्हर्मेंट जॉबाक लागून गेला म्हणटा तुमकां कोण सांगता तो म्हणटालो तो म्हणटा तो कितेंय म्हणटालो तो जाला आमकां चोयता तो बेजार जाता तो पिस्को आसता आमकां पळयता गव्हर्मेंट जॉबाक
गेला म्हणून आमी तुमकां कोणाक तो सांगलो प्रेसाक ना, तो तुमी आमकां ट्रेस वाली जाताले गव्हर्मेंट जॉबाक लागून गेला तुमकां आमी सांगला आमी जॉबाक लागून गेले भुरगे आमचे कितले जाण प्रायवेट जॉबाचे आसा मरे पळय ते चेड आसा डॉक्टर अनिल गार्सेचे चेडूं आसा आमचो अक्षय नायक आसा कितलेशे भुरगे प्रायवेट जॉबाक लागून गेलेले आसा गव्हर्मेंट जॉब आतां खंय आतां सगळी स्टाफ सिलेक्शन कमिटीचेर मरे ते कशें जातलें कोण मेरिटाचेर आहाय ते भाशेन ते मेरिटाचेर आमकां कोण येता तेन्ना आमी दिवपाक शकता मेरिटाचेर आहाय ते एज जाल्यार आतां ते दितलेच तेन्ना आमी मेरिटाचेर आहाय तेन्ना तेन्ना दिवपाची कांय प्रॉब्लेम ना मेरिटाचेर कोण पास जालें आसतना आमी कशें दिवपाक शकता ना मग दिवपाक शकना मेरिटाचेर आसल्यार आमच्यान दिवपाक जातात चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी दितले मेरिटाचेर कोण येतात तेन्ना जालें भुरग्यांचें नशीब कळ्ळें मेरिटाचेर आसाय तेंचे कित्याक मेरिटाचेर खूब जाण भुरगे आसात आतां 50 पोस्ट आहले जाल्यार मेरिटाचेर कोण आतां 100 भुरगे मेरिटाचेर येतले म्हणजे लास्टाक कोणी आनीक लास्टाक तांकां एक चान्स पडूंक शकता ते भाशेन आमी दिवपाक शकता म्हाका फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्री थिंगासर येयलो इनॉग्रेशन करपाक टांकयेचें त्या टायमार तुमची उपस्थिती थंयसर नासलेली तो एक ताणें मुद्दो काडलो तुमी तो तेणें मुद्दो पळय चीफ मिनिस्टरान आमकां पयर सांगलां आपणाक 9 सुमार आपणी इनॉग्रेशन थारायलें आनी आमकां कांय इन्फॉर्मेशन पावोंक ना म्हाका सकाळचो 10 सुमार फोन चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसांतल्यान CM येता हांव म्हणलें हांव ना हिंगा हांव नासतना हांव कसो येतलो आनी त्या टायमार पावपाक शकना 10 सुमार हांवें सांगलें चीफ मिनिस्टर हांव थिंगा पावपाक ना चीफ मिनिस्टराक फोन केलो पावपाक ना म्हणजे तुमी गमयलेले आमकां सकाळीं गमयलां म्हाका तेका लागून हांव आसता आहलो थिंगा कित्याक म्हाका वचपाक रायट आसा कित्याक म्हाका चीफ मिनिस्टरान जावं पार्टीन म्हाका हेजेर कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन केल्लो आसा म्हाज्यान वचपाक रायट आसा आनी चीफ मिनिस्टरान आपयलो म्हाका लेट जालो म्हणून 10 o'clock सुमार फोन चीफ मिनिस्टर